आज आमी रेवेन्यू मिनिस्टराच्या जे ऑफिसान येयल्ले आसा, मेन म्हटल्यार जो आमचो डिमांड आसा, जो आमचे खाजन शेती जी नेवरां जावं दोंगरेची आमची जी शेतां आसा, आनी तुमी पळयता आसतले ती आख्खी शेतां बुडटा जावं खुबशे इश्यूज आसा, मानश्योची कवडां काडून उडयता जावं कवडां मोडटा जावं बांद ब्रिज जाता, हें एन्टायर थींग जें आमी डिस्कस करपाक अलोंग वीथ हांगातलो जो आमचो मामलेदार आसा तेका मामलेदाराक आपयल्लो मिनिस्टराक आनी आमची जॉयंट मिटींग अलोंग वीथ रामराव वाघ जी आमी जॉयंट मिटींग घेतल्या, कारण आमकां जीं शेतां आसा तीं सगळ्यांक मेळोन जे आमचे फार्मर शेतकार आनी सगळे जे आसा आमचे स्टेक होल्डर हांकां सगळ्यांक एकठांय घेवन आमकां हीं शेतां रिवायव करपाक आमचो मेन ऑब्जेक्टीव आसा तो म्हणजे जी खाजन शेती इतली वर्सां जी पडींग पडलेली आसा जावं रोवपाक मेळना ती खंयच्यान ना खंयच्यान आमकां ती रोवंक मेळची हें आमचो मेन डिमांड आसा, आनी हो डिमांड घेवन आमी आयज रेवेन्यू मिनिस्टर बाबूश मोन्सेरादा कडेन येयल्ले, आनी आमकां बाबूश मोन्सेरादान सांगलां की आपणाचें फूल कॉपरेशन आसतलें, तशेंच आमच्यांनी थोडी एमेंडमेंट्स जी घालपाक जाय, जी पुटअप करपाक जाय, जे चेंजीस जावपाक जाय, कारण ती चेंजीस जाल्या शिवाय आमचे जे शेतकारांक जे रायट्स मेळपाक जाय ते रायट्स मेळना, ते आमी एमेंडमेंटल चेंजीस तेंचे कडेन उलयल्ले आसा आनी ती घालची म्हणून सांगलां, आनी सरकारान ती विधानसभेन येवन पास करची म्हणून सांगलां, तशेंच खुबशे मिसएप्रोप्रिएट बिहेवियर जाता लायक कमिटीज आसा त्यो खुबश्यो मिसएप्रोप्रिएट म्हणजे फंड्स आसा तो मिसएप्रोप्रिएटली हें करता यूज करता, सो हेजेरूय एक्शन घेवची हेंय आमी मागलेले आसा, कारण तुमी पळोवपाक जाय की हो जो रेवेन्यू आसा हो सगळे शेतकारांक मेळपाक जाय जावं हो आमच्या रेवेन्यू डिपार्टमेंटान कितें ना कितें तांकां मेळपाक जाय, बट आयज तें कांय जायना आनी ताकाच लागून हीं शेतां सगळीं कोडींग पडल्या, आनी हाका लागून हांव मागता की आमचे जितले शेतकार आसा तेंच्यांनी एकठांय येवचे, हें आमच्या आमच्याच खाजनान गोंयभरचे सगळे शेतकारांनी एकठांय येवचे, आमकां हीं खंय ना खंय शेतां आमची रिवायव करपाक जाय, खाजन शेती परत हाडपाक जाय, आनी ही एक रेवेन्यू जनरेटींग मॉडल असो करपाक जाय, आनी हाका लागून सगळे जे आमचे जितले लिडर आसा खंयचे पॉलिटिकल पक्ष जावं बाकीचे आसा आमचे तेंकांय मागता की तुमी येवचे मुद्दमून, आमी एक जाहीर एक मिटींग दवरपाक सभा दवरपाक सोदता, आनी त्या सभेक आमी सगळे जे आमचे मिनिस्टर आसा जावं बाकीचे जे शेतकार आसा बाकीचे आमचे कोण इंजिनियर्स आसा हांकां सगळ्यांक आमी इनवायट करतले, कारण सगळ्यांचो आमकां जे इंटलेक्चुअल सगळे आसा तेंचो सगळ्यांचो आमकां रिस्पॉन्स जाय, आनी तो आमी सजेशन्स घेवन खंय ना खंय हें फुडें रिवायव करपाक आमी काम करतले, तशेंच आतां आमच्या वांगडा रामराव बाबा आसा तांकां मागता की तेंच्यांनी तुमची दोन मित्रां घालची, आज आमी जशें बाबिरेन बोरकार हांणी सांगलां की रेवेन्यू मिनिस्टराक मेळ्ळें ताणें पॉझिटीव स्टेप्स अशे घेवन आज उलोवपाक आपयल्ले MLA त्याच बरोबर मामलेदार तिसवाडी, आनी जो मुख्य विशय जो आसा नेवरा खाजन आनी दामडा त्याच बरोबर दोंगरेवयली खाजना थंय शेतीचें परत पुनरुज्जीवन कशें करप हाजेर आमी सगळे कार्य करता, आनी ताका लागून आमी सगळे बरोबरूच हें काम करतले, आनी मुख्य जो नेवऱ्या जसो एक येदो व्हडलो खाजन आसा थंय बांद बांदलेलो आसा थंय पुरूय शेती कमी प्रमाणान जाल्या, खूब लोकांक शेती करूंक मेळना किंवां थंय उदक येता, हो विशय आमी आज तांचे कडेन मांडलेलो आनी तांणी डायरेक्शन दिलां मामलेदाराक की हाजेर स्ट्रिक्ट एक्शन घेवची, आनीक जे कोण पावणी घेता वा जे कोण कमिटी आसतली तांणी जर मातूय जर ती दिरंगाई करीत आनी शेतांत जर आज उदक वचत आनी जुनाचे पयलीं जर ती शेत सुकना आनी सुकें दवरिना जाल्यार तांचेर एक्शन घेतले अशें आमकां तांणी उतर दिलां, आनी ताजे फुडें वचून शेतकाऱ्यांक एनकरेज करपाक रोवपाक हे सगळे मेळून आमी कशी एक मिटींग घेवया जशें बिरेश बोरकार हांणी सांगलां की ती मिटींग घेवन आमी शेत रोवपाचे कामाचेर भर दितले, आनी जशें नेवरेचें जालें म्हणटकच फुडें जो दामडा आसा वा आमचे करमळेचीं शेतां आसा ताजेरूय लक्ष करतले केंद्रीत करतले, कित्याक नेवरा आनी डोंगरी हो शेतकाऱ्यांचे गांव आसा थंयचे लोक सगळे शेतीचेर डिपेंड आसा आनी ताका लागून शेतीचें पुनरुज्जीवन जावपाक जाय, आनी ताका लागून आमी सगळे बरोबर रावून सगळ्यांनी शेतकऱ्यांनी एक्सपर्ट सगळे मेळून आमी म्हाका दिसता काम करपाक जाय, आनीक बेगोबेग MLA बाब विरेश बोरकार त्याच बरोबर एग्रिकल्चर मिनिस्टर हांणी आयज रोखडोच ताजे स्टेप घेवन मिटींग घेतली, हाका लागून खूब बरें दिसता, आज सकाळीच हांवें एक लॅटर दिल्लें की हाका लागून तुमी एक कितें रिएक्शन घेवचें आनी ताजेर रोखडीच कारवाई जाली आनीक फुडली कारवाई म्हाका बरे भशेन जातली असो म्हाका विश्वास आसा.